म्हादय अभयारण्य क्षेत्रांत येवपी 8 कोटींच्या पर्यटक रिसॉर्टाक विरोध करीत पर्यावरण तज्ञ राजेंद्र केरकार आणि गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान ताका खर विरोध केलो। पळयात पुराय बातमी। म्हादय वायल्ड लायफ सेंच्युरीन एक प्रोजेक्ट येवपाचो आसा, तेजो कितें इश्यू काडटलो तुमी? सगळे इश्यू जे कितें आज म्हज्या मनान हाडल्यात ते इश्यू म्हणजे एक रिसॉर्टाचो ते येवपाचो आसा ते आयकलां ताजेर तुमी कितें म्हणटात? ना पळय, एक वायल्ड लायफ म्हणटा ते आनी वायल्ड लायफ सँक्च्युरी हे ऑलमोस्ट होली प्लेसीस अशे जातात, त्यो हात लावंक मेळना। कायद्या प्रमाणे ते इलिगल एक्टिविटी जाता। ती इको टुरिजम म्हणली म्हणून तशी जायना। इको टुरिजमाक गायडलायन्स आसतात, त्यो फॉलो केल्या वो ना त्यो चॅक करच्यो पडटल्यो। हांव ऑफ हँड ते सांगना, हांवें जे कितें सोशल मिडियाचेर वाचलां ताजेर हांव म्हजें रिएक्शन आय विल हॅव टू स्टडी। टायगर रिझर्व ना टायगर रिझर्व आसपाक जाय आनी टायगर रिझर्वान मदींच तुजें इको टुरिजम म्हणून हें करूंक जायना। टायगर विल नॉट लिव विथ विस्की। एकंदर जी प्रक्रिया आसा तेका परवानगी दिवपाची त्या रिसॉर्टाक ही पुराय तरेन चुकीची आसा, कारण एखाद्या अभयारण्य क्षेत्रांत अशा प्रकारचो इको रिसॉर्ट जेन्ना जाता त्याचो दुष्परिणाम जो आसा तो वन्यजीवाचेर जातलो हाची जर जाणविकाय राष्ट्रीय वन्यजीव सल्लागार मंडळाक ना जाल्यार कितें म्हणपाचें? एकंदर तो जो वाठार आसा त्या वाठारान हेच्या पयलीं पट्टेरी वाघ आनी अस्वलां जी आसा आनी त्याच प्रमाणे ह्या सगळ्या पठाराचेर जे वायपर स्नेक आसा, मलबार पीड वायपर आसूं, मागीर बांबू पीड वायपर आसूं किंवा हेर प्रकारचे जे वायपर आसा ते मोठ्या प्रमाणात आढळटा आनी अशा ह्या वाठारांत असो प्रकल्प जर येयलो जाल्यार निश्चितपणान त्याचे वन्यजीवाचेर, पर्यावरणाचेर आनी परिसंस्थेचेर गंभीर असे दुष्परिणाम जाताले, जेतूंतल्यान मनीस आनी वन्यजीवांचो संघर्ष जो आसा तो तेंगशेर पावतालो। न्ही आतां तुमचो जी मागणी आसली म्हणटा की टायगर रिझर्व जावचो थंयसर, ताच्या बद्दल कितें म्हणटा तुमी? जाल्यार अशें जावचें ना अशें दिसता म्हाका। खरें म्हणजे हो वाठार जो आसा हो व्याघ्र राखीव क्षेत्र म्हणून अधिसूचित करपाच्यो अशी सुचवण जी आसा ती आमचे मुंबय उच्च न्यायालयान जे आसा त्या आपल्या आदेशान दिल्लेले आसा, पूण गोंय सरकार दुर्दैव म्हळ्यार त्याच्या विरोधान सर्वोच्च न्यायालयान गेल्लेले आसा। पूण एकंदर कितें जरी जालें तरी काळ्या फातरावयली रेग आसा की हो सगळो वाठार जो आसा हो व्याघ्र राखीव क्षेत्र जातलोच जातलो। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि मुजेब शेख।